आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। ऑपरेशन सिंदुराच्या वेळावयले हवाई हल्ले व्हड गुप्ततायेन आनी कुशळटायेन केले। सरकार, परराष्ट्र मंत्रालय आनी सशस्त्र दळ हांचे मदीं घटमूट समन्वय आशिल्लो। 7 तारखेक सुरक्षेचे तयारी खातीर मॉक ड्रील जाहीर केल्ले हल्ले प्रत्यक्षान खऱ्या हल्ल्याचें आवरण म्हूण काम करताले। हे कारवायेन नेमके नियोजन, प्रगत प्लॅटफॉर्म आनी शस्त्रांचो उपेग, दुस्मानाच्या रडाराक दिकाबूल करपाक वेगवेगळ्या वाठारांनी बनावट हल्ले करप हांचो आस्पाव आशिल्लो। प्रत्यक्ष हल्ल्यान शिमो उपनासतना पल्ल्याच्या स्टँड ऑफ शस्त्रांचो वापर केल्ल्यान हो हल्लो खूब प्रभावी थारलो। अचूकतायेन बालाकोटा कडेन तुळा करपा सारकी पूण समन्वयाच्या वेगळ्या पावंड्यार ह्या कारवायेक लागून भारताची उण्यांत उणी कमीत कमी शक्ती सयत घातक लक्षीत हल्ले करपाची तांक दाखयली। ह्या विशीं अदीक विस्तारान निवृत्त एअर व्हायस मार्शल सुनील नानोडकार हांणी सांगले। That happened during the night before were one is that very closely guarded secret. Secondly, the deception part of it was very nicely executed by everybody, including the entire government machinery, including MEA and also the 3 services. Because if you recall, 7th was supposed to be the mock drill, which was related to all actions on the ground for safety of our personnel on ground, civilians on ground. And in that kind of a fog, we launched the attacks. So now, how the attacks were carried out was extremely excellent planning, I would say, because what they did was that all the best of the platforms were used, best of the weaponry was used, and there were a lot of dummy strikes that were launched, in various sectors. That means there were strikes launched in southwestern sector where the attacks were supposed to go in that sector, activating the radars across the border. Thereafter, these aircraft which launched the actual weapons, they did not cross the border because we launched standoff weapons while the other flying was going on. So, it was very, very well thought of, very well planned and very well executed exercise, as I said before. ऑपरेशन सिंदूर हो भारतान सिंदूर पुशिल्ल्याचो घेतिल्लो बदलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। गोंयांत तशेंच देशांतल्या हेर वाठारांनी मॉक ड्रील प्रयोग यशस्वी जाल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। पहलगामांत आतंकवाद्यांनी 27 जाणांक जिवेशी मारून तांच्या बायलांक विधवा केले, तांचे सिंदूर पुसले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला भारतान हाची जाप दिली आनी 9 सुवातींनी आतंकवाद्यांचेर हल्लो केलो। ऑपरेशन सिंदूर हे देश वा धर्म आड नाशिल्ले, तो आतंकवाद्यांचे आड आशिल्ले। पाकिस्तानान आतंकवादी तळ आशिल्ल्यान पाकिस्तान आतंकवाद्यांक पोसतात हें सिद्ध जालां अशें सावंत हांणी म्हळें। अंदूचो सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव 17 माय ते 19 माय मजगतीं फोंड्या फार्मागुडयेर गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर जातलो अशी माहिती सनातन संस्थेचे प्रवक्ते चेतन राजहंस हांणी पणजेन जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली। ह्या वेळार आर्ट ऑफ लिव्हिंगाचे संतोष घोडगे, सांस्कृतीक न्यायसाचे जयंत मिरिंगकार, आंतरराष्ट्रीय बजरंग दळाचे नितीन फळदेसाय, कुणय तपोभूमी पद्मनाथ संप्रदायाचे सुजन नायक, ब्राह्मण महासंघाचे राज शर्मा, जगद्गुरू स्वामी नरेंद्राचार्य महाराजांचे अनुयायी अनिल नायक आनी गोमंतक मंदिर महासंघाचे जयेश धळी हजर आशिल्ले। 17 ते 19 माय मजगतीं फोंड्या फार्मागुडयेर गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर जावपी सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव हो फक्त धार्मीक न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार आध्यात्मीक जागृतायेचो महोत्सव थारतलो अशें तांणी म्हळें। प्रसार भारतीचो वेव्स हो OTT प्लॅटफॉर्म चालीक लागला। हो प्लॅटफॉर्म एंड्रॉयड तशेंच iOS प्लॅटफॉर्माचेर उपलब्ध आसा अशी माहिती आकाशवाणी पणजेचे DDG सुनील भाटिया हांणी पणजेन घेतल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिल्या। सुमार 12 भाशांनी वेव्स वरवीं वेगवेगळे मंच उपलब्ध आसा। हातूंत हिंदी, गुजराती, इंग्लीश, बंगाली, मराठी, कन्नडा, मल्याळम, तेलुगू, तामील, गुजराती, पंजाबी तशेंच आसामी ह्या भाशेंचो आस्पाव आसा अशी माहिती आकाशवाणी पणजेचे DDG सुनील भाटिया हांणी दिल्या। ह्या वेळार पणजे दूरदर्शन केंद्राचे संचालक शशीन राय तशेंच दूरदर्शनाचे कार्यावळ अधिकारी सावियो नोरोन्ना हाजीर आशिल्ले। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस आसतलें। राज्यात उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय दोन्ही जिल्ल्यांनी सांजवेळा कांय सुवातांनी हलक्या ते मध्यम पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजे केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 विसां।